कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना मगा जनो कार्मेल किरण ह्या कार्याक तुमकां समेस्तांक मगा सुस्वागत आनी तशेंच सर्व कार्मेलितांच्या तर्फेन तुमकां प्रणाम. आयच्या दिसा मोरये विशांत आमी परत इल्लोसून याद करया. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. एलिया कार्मेल दोंगरार सोडलो आनी धरणीक साश्टांक पडलो आनी ताणें आपली तकली आपल्या दोंपरां मोदें घाली. ताणें आपल्या सेवकाक म्हळें वयर सड आनी दर्येच्या कुशीन पळय. ताणें वयर सोडून पळयलें आनी म्हळें कांयच ना. ताणें ताका म्हळें परतून सात फावटी थंय वच. सातवे फावटी सेवकान म्हळें मनशाच्या हाता येदें एक कूप दर्यांतलें वयर सरता. एलियान म्हळें वच आनी आहाबाक सांग तुजो रथ तयार कर आनी पावसान तुका रावचें पयलें सकला वच. थोड्या वेळान मळब कूपांनी काळें जालें वारें वाडलें आनी धारेंनी पावस पडलो. आहाब आपल्या रथार सोडलो आनी जेज्रेलाक गेलो पूण सर्वेस्पराचो हात एलियाचेर आसलो. देवाचें उतार हें देवाचे वडोपकार. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो सगळ्या बैबलांत आजच्या सर्व स्त्रियां पैकी आमच्या मनशा कुळाक चड इन्फ्लुएन्शियल आसची म्हळ्यार ही जावन आसा मोरी. कित्याक म्हळ्यार ती जेजूची आवय आनी जेजू त्रित्वेचो दुसरो जण वा देवच म्हूण येत. मनशा पुताची आर्क पेट ती आनी त्या मनशा पुताक भवयल्ली ताबेरनकल. आज करोडो बावडत्या थंय जेजू आपली कूड आनी रगत दिवन तांकां पोसता जाल्यार मोरयेन आपलेच कूड मांस आनी रगत त्या पुता थंय वांटून घेतलां. आनी असल्या आवयक ही गरज मता व्हड मानान लेखता आनी तिका एक बिरोद दिता सर्गा संवसाराची राणी. आनी हें तिका फावो जाल्लें बिरोद खंडीत जावन तिका भोव सोंपता. ती मोरी ह्या संवसारांत कशें जेजू मुखांत्र बापा लागीं विनंती करता गे त्याच प्रमाणे सर्गींच्या राजांत ती आमचे पासो सदांच मागता म्हणली शिकोवण पवित्र सभा दिता. मोगाचनो आज हांव मोरी मरुभुंयचें फूल म्हणून एक विरोध दिवंक आशेता. कित्याक म्हळ्यार दोन कारणां आसात. पयलें कारण मरुभूंय वा डेजर्ट म्हळ्यार महिलां गटल्यान रेमात्र असो निर्जन प्रदेश आनी थंयसर मनशाची जिणी ना तितली सुलभ न्हय. तसले मरुभुंयत बारीक कश्टाचे दीस. एक मनीस तें जियेता जाल्यार ताच्या दियोंक तें बारीक कश्ट आसात. आनी असले अनुभव मरुभुंयचे अनुभव आमच्या जिवितांत जाल्ले आसात. सक्तांनी आमकां सांडिल्ल्या वेळार सर्व परिस्थिती आमचे विरोध आसल्या वेळार हर एक संगतीनी आमी सलवणी देखल्या वेळार असली मरुभुंयची एक परिस्थिती आमच्या जिवितांत उबी जाता आनी आमी जायते फावटी निराशी जाता. असलें जिवीत मोरयेनी भोगलां. जायते फावटी मरुभुंयचें जिवीत मोरयेन भोगलां आनी त्या देखून तिका म्हण येत एक मरुभुंयचें फूल ती. दुसरें कारण कितें म्हळ्यार मरुभुंयत उदक ना जाल्यार
जायती फुलां आसात. तीं फुलां जायत्या थरान जायत्या तापमानांक वळख जावन जायत्या रितीच्या कश्टांक वळख जाल्यार तीं वाडतात फुलतात. आनी खंडी जावन मरी असलें एक फूल जें सगळ्या मनशा कुळाक एक भरवोसो जावन उदेल्लें. जायत्य मरुभयेचे संदर्भ तिच्या जिवितांत आयिल्ले जाल्यार जायते कश्टांची परिस्थितीच्या जिवितांत आसली जाल्यार ती एक मरुभयेचें फूल जावन सगळ्या मनशा कुळाक एक भरवोसो जाता. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, मरयेच्या जिवितांत आयिल्ले मरुभयेचे अनुभव कसो जाले तुमकां कळीत आसा जाल्यार थोडे तुमच्या मुखार दवरचे. जाल्यार पयल्यान पयलें दादल्याच्या संपर्क विणे ती आवय जाली आनी अशें म्हणटना कोणसो तिका स्विकार करिना, ही समाज तिका स्विकार करिना. सर्व रितीनी शिक्षक अर्ह जाल्लो अप्राप्त सक्कड साणूंक पळयता आसतना ही जावन आसा तिच्या जिवितांत उदेल्ली पयली मरुभयेची परिस्थिती. दुसऱ्यान भुरग्यासो जीव वाचोवच्या खातीर तिणें इजिप्ताक पळापळ गेजे पडली आनी तिका तिचेंच म्हळ्यार बिडार नातले. एक निर्वासिता बरी बिडार नासतना खंय खंय भोंवचें पडलें. ही जावन आसली आनी एक मरुभयेची परिस्थिती. तशेंच पुताक समजोवच्या विशांती तिका बारीक कश्ट भोगले. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान केल्लीं जायतीं कामां तिका समजूंक सोंकूंक नात. तो कितें उलयता, कितें सांगता, कितें करता म्हणून लोक ताचे विशयान दुबावस्पद जावन उलयतना ती कश्टाल्या, समजूंक कश्टाल्या आनी असलो संदर्भ मरुभयेचो अणभव. तशेंच कुर्साच्या मरणा वेळार सक्कड जेजूक सांडून वेतना ही ताच्या कुर्सा मळांत रावता आनी थंयसर जेजू क्रिस्तस बापा लागीं बोब घालून सांगता, बापा म्हाका कित्याक तुवें सांडलाय. देवाच्या पुतानच बापा लागीं अशें विचारतना मरये कितें बघत आपलो तरणाटो पूत ती म्हणली कोणा, बापा म्हाका कित्याक सांडलाय. आनी असले जायते संदर्भ मरुभयेचे तिच्या जिवितांत आयिल्ले आसात. तरी पूण ती मरुभयेच्या फुलां बरी परत भावार्थान ती वाडता. आपल्या सांगाता आसल्या जेजूच्या शिसांक ती बळवंत करता, तांचे सांगाता रावता, तांकां सांगाता घेवन मागता, पवित्रात्म्या पासून ती तयाराय करता. आनी अशें म्हणटा आसतना तिच्या जिवितांत कितले मरुभयेचे अनुभव आयिल्ले जाल्यार ती परत उबी रावता. सर्व अडकळे मदें ती एक फूल जावन फुलोवन रावता. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, हें जावन आसा तिचें एक जिवीत, आमकां एक मोलादीक जिवीत. देखून पवित्र सभा तिका मानान लेखता. तिच्या जिणये थंय आमी संतोश पावता आनी तिणें जियेल्ले परी जिवच्याक आमी जायत्या संदर्भांनी प्रयत्न करता. असल्या आवय थंय आसलें तें देवासपण आमी कशें पारखूंक जाय आनी कशें तें आचरण करूंक जाय. आमच्या पैकी आमच्या भोंवतणी एक सात थरांनी आमी तिचें भक्तीपण चलयता वा देवस्पण चलयता आनी तें सारक्या रितीन चलयना. सात रितीचें देवस्पण करचे भक्तीक आसात. पयल्यान जाणाऱ्यांचें भक्तीपण वा जाणाऱ्यांचें देवस्पण म्हणयेत. हें शिकप्यां थंय चड जावन दिसता. शिकपी मनीस इल्लेशें चड शिकले वेळार मोरी कित्याक तांकां क्षुल्लक म्हण दिसता. मोरयेचें जिवीत कित्याक तें व्हडलें विशेश कांय न्हय म्हणलें बरें दिसता. इल्लॉजिकल म्हूण बघता. आनी आसल्या मनोभावान मरये सरशीं आमी गेल्या जाल्यार भविश्या तें देवस्पण आमकांय फळ दिना. दुसऱ्यान सूख करतांगी म्हणल्यार ब्यान करचें देवस्पण तें कसलें. मरयेक मान केल्यार जेजूक आमी देगेक दवरले बरी जायना गी म्हणलो वाद म्हणचे आसात. म्हळ्यार जेजूक पयलो मान दिवंक जाय, जेजूक सर आराधन आराधन आनी स्तुती फावो. तसल्या संदर्भार जेजूक सोडणो मरयेक आमी चड आनी चड मान दिल्यार तें समा पडटा गी म्हणलो वाद. असल्या एक दुबवास्पद रितीन देवस्पण केल्यार भविश्या तें आमकां फळ दिवंक शकना. आनी हाका जाप दिवची जाल्यार जर जेजूचें देवस्पण वा जेजू कोण, जेजूची वळख आमकां मेळटा जाल्यार ती मरयेची वळख आमकां दिवंक शकता. कित्याक जेजूनच मरयेक आमच्या आवय जावन दिल्या अशें म्हणटा आसतना पुताक वळखलो मरयेक ताच्या आवयक खंडी जावन वळखतलोच. तिसऱ्यान वयल्या बाराशें एक देवस्पण जायती जाणां आमी हातूंत आसा. तेंच करता हांव
बेंतीन घालता हांव आनी सर्व मर्येचें भक्तीपणां करता हांव. सवायेच्या बळान संदर्भ मेळ्ळ्यार कशेंय जाता तशें करचें आसात आनी हातूंय आमकां भोवशें फळ मेळचो ना. चवथ्यान एका रितीच्या ओवर कॉन्फिडन्सान तिच्या लागीं मागचें. तिच्या लागीं मागल्यार पुरो आमकां मेळटा म्हणल्यार बरो अशें. एकी नवनान सोडिनात, एकी मागणें सोडिनात, तेर्स सदांच घरांत चलता जाल्यारय ती कशें जियेली, तिचे शेगूण कितें, तिचें मिस्तर कितें तें समजून जियोवचें तसलें प्रयत्न आमच्या लागीं ना. पांचव्यान मोरयेचें देवस्पण केल्यारय जाता करनातल्यारय जाता म्हणल्यार मनोभावन करचें. हांगासर गरजेच म्हणलें कंपल्शन ना, पूण हें करना जाल्यारय कांय फरक पडना. थोडीं घरच्यां खातीर करतात, घोवा खातीर वा बायले खातीर वा भुरग्यां पासत वा कुटुंबाचें करतात म्हणून आपूणय करता म्हणल्यार मनोभावान मोरयेचें देवस्पण करतात. भोवशा ही खंयच्याच तरेन फायद्याचें जावचें ना. सोव्यान तिच्या नांवान लिपचें देवा सांव म्हळ्यार मोरयेची भक्त आदारून तिच्या शेगुणा विरोधूच घेवचें. सर्व रितीन भायल्यान मोरयेचे भक्त म्हण दाखयता जाल्यार तिच्या जिविता प्रमाणे जियोंक खंडीत कसलेच प्रयत्न थंयसर ना आनी असलें भक्तीपणी भोवशा फायद्याचें जायना. आनी निमाणें गरजेक आतां वेळार करचें देवस्पण म्हळ्यार मोरी आमकां जाय. आमकां कश्ट येतना गरजे वेळार संकश्टा वेळार मात्र आमकां जाय, बाकीच्या वेळार आमकां ताचें कितेंच पडून वसूंक ना. असलें देवस्पणी भोवशा खंडीत जावन आमकां फळादे करचें ना. देखून मगच्या भावान आनी भयणीनो मोरयेचें देवस्पण जावंक पुरो तेर्स जावंक पुरो बेंतीण न्हेसची वा आमोरी आनी कितेंय जावं दी लदीन जावंक पुरो खंयचें जाल्यार आमकां फळादी करचें, आमकां समृद्धीन भरिचें जाल्यार कशें करूंक जाय. पयलें मोरयेचें देवस्पण म्हळ्यार आमीच मोरयेक समर्पण दिवचें, आमच्या कुटुंबाचें समर्पण करचें, तिच्या पवित्र काळजाक आमचें समर्पण करचें. आनी अशें समर्पण केल्ले वरवीं आमी ताचेंच जाता. जशें पापा जुवां पाल दुसऱ्यान सांगलें हांव सगळोच तुजोच, तशेंच आमी सगळीं तुजेंच म्हूण समर्पण करून आमी हें देवस्पण करचें पडटा. आनी अशें केल्ले वरवीं आमचो आनी तिसो आवय मदलो संबंद तो घट जाता. दुसऱ्यान तिच्या शेगुणाची देख घेवन जिवोंक आमी सदांच प्रयत्न करूंक जाय. तिणें म्हळें म्हजें तावन न्ही मगर म्हज्या पुता तावन पळोवन शिका वा पूत कितें करता तें तुमी करा, तो कितें सांगता तें तुमी करा. जें कितें मोरी सांगता तें करूंक तिचे शेगूण प्रयत्न करूंक आमी चड आनी चड पेसाडूंक जाय. तिसऱ्यान तिणें सांगले परी जेजूचो लक्षिलो शीस आमी जायचे. तिणें म्हळें जेजून सांगले परी तुमी करा म्हळ्यार ताचे सांगाता तुमी रावंक जाय, ताचे सांगाता ताचो फाटलाव करून वसोंक जाय, ताचे शीस आमी जावंक जाय. आनी हें दिसपोड तें आमी करचें जाल्लें काम. आनी चवथ्यान देवस्पणा तितलोच वांटो सेवेंत आमी दिवंकी जाय. फकत मोरये थंय आमी कितें छिडकोन आसा म्हूण दाखयल्यार पावना. मोरये बरीच इल्लोसो वांटो आमच्या जिवितांतलो आमी हेरांच्या सेवेंत करसूंक की आमी तयार आसूंक जाय. आनी हें जावन आसा देवस्पण नीज जावन आमकां फळाभरीत करचें तसलें. देखून मोगाच्या भावनांनी भयणीनो कार्मेलितांक मोरी मोगाची आवय राणी आनी भयण आनी तिच्या मुखांतर आमी आमच्या वडदीक नांव आपणायलां. आनी आमची वड जावन आसा तिचीच. एक स्त्री आमची वड चलयता आनी हें एक व्हडलें बेसांव, कित्याक खंयसर आवय आसा थंयसर केदळास उणेंपण ना. आनी मोरये थंय आमी हें भोगता. त्या देखून हर एका मिसा वेळार म्हळ्यार मोरयेक भेटयल्ल्या मिसा वेळार सालवे रिजना गावन आमी तें मीस संपयता आनी तिका मान दिता. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो मोरी मरुभुंयतलें एक फूल जें सर्व कश्टांनी सर्व कश्टांच्या परिस्थितींत थावनी तें उठोवन रावल्लें फूल आनी सर्वेस्पराक महिमा दिल्लें फूल. आमच्या जिवितांत असले मरुभुंयचे संदर्भ जायते आसात जाल्यार तसले परिस्थिती आमकां चिडकोन रावंक ह्या संवसाराक चिडकोन रावंक आमकां बळ करतात जाल्यार मोरये परी उठोवन रावचें, जेजूक आत्रेगोन रावचें, फूल जावचें आमी प्रयत्न करया. आनी ह्या प्रयत्नांत मोरयेचो व्हडलो वांटो आमकां मेळटलो. बेंतीन मुखांतर तिचें रक्षण आमकां मेळटलें. ह्या रक्षणाचेर तिच्या बळाचेर पातयेवन आमी फुडें सरया. कार्मेल सायबिनीची नोवेन.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आम्ही तुका कार्मेल माये आणि राणी म्हण वाकणताव. अपना कस चरणदासी म्हण लेखल्या तुका. देवान ताच्या एकलास पुताची आवय जावन विंचली. जेसून तुझ्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गोड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्ळ्या दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये, तुज्या असराक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोण पुनी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना. हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवासो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट वरो. तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो
आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं। जो बापा आनी पवित्रत्मे सुवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन। बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। Jesus।